बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, आज आमी ह्या आमच्या आवयचो म्हयन्यांचो उगडास करता. ह्या महामारीक कोविड-19 लागून फाटल्या म्हयन्यान जेन्ना आमची आवय सोंपली तेन्ना ही मिसाचे समारंभ आमच्यांनी करूंक जालो ना. देखून हो म्हयन्यांचो उगडास करता आसतना खेरीत भाशेन पाद्विकाराक पादकुराक आमी दिन भासता. हो सोयीक आमकां दिलो देखून हे मीस आमच्या आवयचे खातीर भेटूं. काळजाचे उमाळे, दिनवासनीचे उमाळे 9 आनी 7 वर्सां आमच्या आवयक बापान फाव केले. लांबदीक पिराय ताचेंच आमकां एक देणे म्हूण स्विकारून तिका दिल्ली 97 जिविताची वर्सां नियाळून तिचे खातीर आर्गां दिवया. आनी बापान तिका आपले बऱ्या वावराची मजुरी फाव करूंक मागुया आमी हे संवसारांत जियेत आसतना बरें करीत वचूंक. दुसऱ्यांक जितलें आमी बरें करता तितलेंच आमी पुण्यवंत जाता. हेंच आमचे आवयन केलें. तिवूय जाता ते भाशेन दुसऱ्यांक बरें करीत गेली. आमचें जिवीत अशेंच जावंक ही आमची आवयक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तिचे देण्या खातीर आर्गां दिवन हे मिसा समारंभांत वांटो घेवंक तयार जावया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भाग्योन सदांच वार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. एक गुडयोगीच रावन हे आमचे सुपून गेल्ले आवय पासत मागुया. बो मोगाळ बापा, तुवें आमकां दिल्ले आवय बापाय पासत आमी तुका आर्गां दिता. आमचे अंतरलेले आवय मारिया इदा तिचो मोगान आनी मानान म्हयन्यांचो उगडास करून तिची पातकां भोगोस आनी सासणाच्या उजवाडाच्या संतोशांत तिका नव्यान पळोवंक आमकां निर्मी म्हूण विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन.
बागेवन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वयले वाचप. बाबा भयणीनो, आमी देवाचे सहकारी म्हूण तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावंक दिवं नाकात, कित्याक देवान अशेंच सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारुणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो दीस तो होच. आमच्या मोनयारपणार कोणेंच गुन्यांव तापिनात जावंक, आमी कोणाकूच वायट देख दिना. परतेंच जाल्यार सगळ्या वस्तूंनी आमी देवाचे सेवक म्हणून दाखयता. कश्टां दुखींनी, अडचण्यांनी, हाल उपद्र्यांनी आमचे जेरबोन मारले तेन्ना, आमकां बोंदखणीन घाले तेन्ना, आमचेर कोलपले तेन्ना, तशेंच वावरा कश्टां मदें वो जागरण आनी उपास आमकां करूंक पडलें तेन्ना आमी ती रावल्या. साद्या मोनान, जाणवायेन, मातमेपणान, बोळेपणान, पवीत जिणेन, असलो मोगान, सोत उलोवन आनी देवाचे पदवेन आमी चल्ल्या. दोनी हातांनी प्रमाणीकपणाचीं हातयारां घेवन आमी झुजल्या. मान तसो बेमान, अब्रू आनी आब्रू ही आमचे गोत. आमी सोत उलयता आसतनाय आमकां दोंगी कशे आनी सगळीं आमकां वळखतात आसतनाय आमकां वळखनान कशे दवरल्यात. तशेंच मरणाक पावलोले पूण आमी अजून जिवे आसा. आमकां मारल्यात, बडयल्यात, तरूय आमचेर मरणाचें फर्माण पडूंक ना. आमी दुखां बरीत, तरूय सदांच संतोश बरीत. गरीब, तरूय जायत्यांक गिरेस्त कोता. आमचे लागीं कांय ना म्हूण आमकां दवरल्यात, तरी आमचे लागीं सगळें आसा. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. आनी एकदां म्हणया, सर्वेस्परान आपली केली. सर्वेस्पराक रचून गाव, नवेंगीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवीत बावळ्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. इस्रायलाचे कुळये थंय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकांत शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे प्रितुमे गणगणान सर्वेस्पराच्या मनाक कुशाल गितांक घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोड, सर्वेस्पराक सोड, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. कुशीर मोनाची गणगोळी, गॉरेज बागी
Sognicie racz korec dacie, Kusi monanci kongori, korec pagi, Sognicie racz korec dacie, Sorbe sporazuj, sorbe sporazuj, sorbe sporazuj, zuj. Sorbe sporazuj, sorbe sporazuj, sorbe sporazuj, zuj. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, अशें म्हणलें तुमी आयकलां, दोळ्याक दोळो दांताक दांत. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतेल्याक तूं आडायनाका. कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुज्या आंगावलें व्हरून न्याय सभेन वाद विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चलूंक बोळ करीत जाल्यार 2 कोस ताचे सांगाताक चल. तुजे कडेन मागीत ताका दी, आनी तुजे लागीं उश्णें मागून घेवंक सोदता ताका पाट करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. इश्टानो, पुर्तुगेज भाशेन एक म्हणणी आसा, केन तें माय तें तूद. द वन हू हॅज मदर हॅज एवरीथींग. ताचे लागीं माय आसा, ताचे लागीं सगळें आसा. आनीक एक म्हणणी आसा, गॉड couldn't be everywhere at all times, and so he created mothers. देवान सगळ्याकूच बराबर आसूंक जाय नासलें, देखून ताणें आपलें आसणें आवयांतल्यान दिलें. आयज आमी आमच्या आवयचो उगडास करता, म्हयन्यांचो उगडास. मोन्नाचें मीस करूंक जालें ना ह्या महामारीक लागून. तरी आमी देवाक दिन भासता ह्या आवयचें देणे बसप. तिचें जिवीत 97 वर्सांचें एक आमकां व्हडलें दान देवा गेलें. बिकॉज द वन हू हॅज मदर हॅज एवरीथींग, द वन हू हॅज नो मदर हॅज नथींग. ताचे लागीं माय आसा, ताचे लागीं सगळें आसा, आनी ताचे लागीं माय ना, ताचे लागीं कांयच ना. आनी देखूनच आज असले उमाळे आमचे घेवन हो समारंभ करतना आनी देवाचें उतर आमी नियाळटना, की आमचे आवयन आपलें जिवीत हे देवाच्या उतरांतल्यान सारलें. तिच्या जिवितांत एक खाशेलेपण म्हळ्यार कोणाचोच राग, कोणाचीच दुस्मानकाय, कोणाचेच तुटलेले संबंद नासले. देर वॉज नो गायल, कितेंच भास्कोळपण हें आमच्या आवयन आमी पळोवंक. ती सदांच उदार आसली, आनी उदारपण आपल्याक बरें कोत्तात बरें म्हणटात आनी म्हणून तांकां पुरान दिश्टी पडटालें. तिचें जिवीत हुस्केविणें. आज समाज सगळोच एंग्जायटी, टेंशन, डिप्रेशन, वारीज हें सगळें आसा. फुडें आमी आमच्या कुटुंबांत भोव करून आमची आवय सगळें पळोवंक ना.
तिचो स्वभाव शांत. एक पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दुबाविणेन ती दाखयतली आसली. वायटाक वायट फारीक करूंक ना ती, पूण वायटाक बरें फारीक केलें. देखूनच ही जेजूची उतरां जी आमी आज आयकल्यान शुभ वर्तमानांतली ती तिका लागतात. आदले काळार आसलें एन आय फॉर एन आय, अ टूथ फॉर अ टूथ, हो कायदो आसलो. पूण जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, वायटाक वायट फारीक करिना, वायट कोत्तल्याक बऱ्यान फारीक कर. तुजेर कोण वायट उलयता ताचें बरें उलय, कित्याक प्रत्येक जाण आमी बरीं, आमच्यान जायतें बरेंपण आसा. I would say we are 90% good people. We are coming from God and we are created in the image and likeness of God. So we are all good people. But the 10% is from the evil one who wants to snatch our relationships. आमी प्रत्येक मनशां बरीं मनशां, आमच्यान जायतें जायतें बरेंपण आसा, कित्याक आमी देवाचे सारकेचे आनी सुरोपायचे. फक्त मनशाक रोजचाना द बूक ऑफ जेनेसीस, उत्पत्तीचें पुस्तक म्हणटा देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो, आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो, दादलो आनी बायल करून तांकां रोचली. आनी जें कितें देवान केलेलें तें बरें आसलें, बरें आसलें. शेवटाचीं उतरां. So God created man in his own image and likeness, and his creation was good. पूण कितें जालें? पातकाचो परिणाम, the effect of sin, or 10% मनशांत आसा. आनी देखूनच दोळ्याक दोळो, दांताक दांत जालो. जेजू म्हणटा ना, हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक वायटान फारीक करूं नाका, तुजेर वायट उलयतल्याक बरें उलय. तुजो एक पोल्यार तापड मारलो दुसरो पोलो, तुजो सर्गीचो बाप उत्तम, तूंय उत्तम जावंक जाय. वी मस्ट ऑल वर्क फॉर परफेक्शन. वी आर नॉट परफेक्ट, but we must work every day. It is a everyday affair that we work for perfection. जेजू म्हणटा म्हजो सर्गीचो बाप उत्तम. Be ye perfect as my heavenly Father is perfect. आनीक म्हज्या आवयचें हेंच धोरण, परफेक्ट जावन उत्तम जावपाक सदांच तिणें तोजवीत केलो. प्रत्येक जाण आमी बाबा भयणीनो, इश्टानो, ह्या संवसारांत येता एक संदेश घेवन. प्रत्येक जाण आमी ह्या संवसारांत येता एक गीत गावंक, जिविताचें गीत. प्रत्येक जाणां आमी संवसारांत येता खूब खूब मोग वांटूंक, मोग घेवंक न्हय, मोग वांटूंक. आनी म्हज्या आवयचें जिवीत I would summarize in that. She had a message to give, a message of simplicity, of humility, of total trust in God, of not having any grudge, any anger, any doubt. असलें आमच्या आवयन हांवें केन्नाच पळोवंक ना. She had a message to give, a message of her long life was her simplicity, her total trust in God, her docility to God's inspiration. She was open to God. देवाची खुशी जावं. कसलेय आकांताक, कसलेय प्रश्नाक देवाची खुशी जावं. And she gives us a message that we need to trust God in everything.
to be simple and humble, down to earth. We could see no air of pride in her. पोटपण मिजास तोले कितेंच तिचे सगळे आमी पळोवन. शी हॅड अ सॉंग टू सिंग. गीत तिचें मोगाचें, गीत तिचें कुशालकायेचें, गीत तिचें सादेपणाचें. प्रत्येक वर्साक वाडदीस नाका म्हाका, बर्थडे नाका, बर्थडे नाका, सदांच म्हणटाली बर्थडे नाका. She lived a life of total obscurity. And तिसरे सुवातेर she lived to give love. तिणें मोग वांटलो. आनी जितलो मोग तिणें वांटलो तिका मोग मेळ्ळो. आनी तिचे लांब जिविताची कारण तिणें मोग दिलो. मोग दीत रावली. There was so much love to give, not only to her children, not only to her family members, to anyone. To anyone. There was so much of love to give. जायते फावटी आमी आमकांच मोग घेवंक सोदता, दिवंक सोदिना. व्हडली कुशालकाय मोग दिवप. आनी जेजू आमकां हीच देख दिता. तो म्हणटा एकामेकाचो मोग करात जो हांवें तुमचो केला. खुर्सार मरून आमचो मोग दाखय. आपलो मोग स्पश्ट केलो. वॉट डीड ही गेट? नथींग. बट ही जस्ट गेव लव. आमी कोरासांव जेजूची परब केल्या 11th. ही जस्ट गेव लव. And that's why, appearing to that sister or Saint Maria Margarita Alacoque, he said, this heart inflamed with the love for all humanity is receiving nothing but coldness and indifference. बेसरमाय बेपरवा आमी पोत्तून दिता जेजूचें काळीज जें तांबून आसतना मोग दिता मनशा कुळाक. And that's the invitation for all of us. We have much love to give. Latin भाशेन एक म्हणणी आसा, Melius es dare quam accipere. It is better to give than to receive. देव आमकां दीत आसा, दीत आसा. And so we need to give love in abundance. Our mother, as we remember her with joy, had a message to give, had a song to sing, and had much love to give. May she, before the heavenly throne, intercede for all of us. आमचे खातीर मागून आमकांय असले कुटुंब जावं आनी असले मोग दिवपी जावं ह्या मिसांत हे आमच्या आवयचे देण्या खातीर दिनवासतना आमकांय कृपा मागुया. Apa kaku
भयणी भावनो, ह्या आमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बोदयाळ बापा, आमचे मोगाळ आवय पासत आमी तुका भेटयता तो योद्न मानून घे. जिव्यांच्या देशांत तिका सासणाक दादोशी कोर आनी आमकांय तिचे सांगाती तुज्या भाग्योतांच्या सुखांत वांटो दी. हो उपकार मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुरपदवेदरान शास्त्रांचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेलेलेंचें पुनर्जिवनपण, ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जाता एक काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकेंचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगो चुया. सुम्याची सूं आमी ओवडो खाताव आनी एकावशींतले पियेता. तितले पाटी तूं वैभवान येशू, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराची प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बेश साहेबान सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकोनी आनी आमची आवय मारिया ईदाची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी बावतिजमा वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशेंच ताचे बरोबर ती आतां पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बावमडीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची आनी आमची माय सांगती तिचो पोती भाग्यून झुजे
भाग्यून दवरमूत आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंधुनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. बांबडीनो भाग्यून पेद्रू जेजूचें जिवीत चितारता आपल्या पयले सेरमावान ही वेंट ऑन डुईंग गूड. तो सगल्यांक बरें करीत गेलो. दर एक क्रिस्ती बावडत्याचें जिवीत अशेंच कितें जावंक जाय. आमी सगल्यांक बरें करीत वचपाचें. भोव करून आमी जाणव ही महामारीक लागून कितलो लोक आमच्या गोंयांतूच न्हय, भारतांतूच न्हय, आख्या संवसाराक अकस्मात नाच जालो. आमी बरें करीत वचपाचो उपदेश आमी सांबाळूंक जाय. केन्ना देव आमकां आपयत आमी कोणूच नकळो. पूण एक खात्री म्हळ्यार जेजूच्या जेवणाच्या बोळान आमी दुसरे जेजू जाता. वी बिकम आल्टर क्रिस्टूस, वी बिकम एनादर क्रायस्ट. आनी प्रत्येक जाण आमकां आमचेर नदर मारता ताणें जेजूक पळोवंक जाय आनी जेजू भाशेन आमी दुसऱ्यांक बरें करीत वचूंक जाय. आज आमच्या आवयचो उगडास करतना तिच्या ह्या लांबदीक जिवितांत जायतें बरें तिणें केलें. आमच्या जिवितांत आमी बरें करीत वचूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां हाडणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो सानोत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखंतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन मृतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकेंचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. जीवन जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकाय जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वस्त जेजू आमकां वायट करतल्यांक बरें करूंक आपयता. वस्त जेजू एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दिवंक आपयता. वस्त जेजू दुसऱ्यां खातीर मागूंक आमकां सुर्ती दिता. ताणें खुर्सार मरतना पुऱ्यान आपल्या खुर्सार मारतल्यांक बक्षिले. हो जेजू जिविताची जोर. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आतां ताच्या जेवणांत वांटून घेतिली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
तूं एकलोच आमचो, तूं एकलोच आमचो, एकलोच आमचो विस्वास. जेजू आमच्या काळजांत आयला. ताणेंच म्हळें, दोड्याक दोडो दांताक दांताक न्हय, पूण हांव तुमकां सांगता, काकुती वोन जायत. म्हजो सुर्गीचो बाप उत्तम, तशेंच तुमी उत्तम जायात. दिसान दीस ताका शिवून ताचे भाशेन जावंक तो आमकां आपयता. भक्तिवंत कार्डिनल न्यूमन अशें मागणें करतालो, Lord Jesus, every person I come in contact with, let them look up and see no longer me, but you, Jesus. Let my words, let my thoughts, let my actions be just like yours. प्रत्येक मनीस तो म्हाका दिसाचे दिसाक मेळटा आनी मेळटलो. ताणें आपले दोळे उखलून म्हाका न्हय, तुकाच पळोवन दी जेजू. म्हजे सवें तूं वावूर, म्हजे सवें तुजो उपकार दुसऱ्यांक दिश्टी पडून दी. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, आमचे आवयक आख्ख्या जिवितांत अनुभव करून मोन्ना वेळार तुज्या मोगान तुवें वेंगोयली देखून तुका आयज आमी काळजांत तान दिन वाचता. लांबदीक जिविताची पिराय तिका दिवन तिचें व्हडलें देणें तुवें आमकां दिलें. आतांच आमी घेतिल्ल्या सर्गीच्या संस्कारा वरवीं तिका सासणाच्या उजवाडांत आनी शांतींत बागी कोर. तिचे सांगाती आमच्या आख्ख्या कुटुंबाक तुजे मोहिमेन दादशी कोर म्हूण आनी सासणांक तुजो मोग वाखणूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. खेरीत भाशेन दिन बास्तां पाद्विकाराक, फादर विलियमाक, फादर मार्टीन, आमचो सांकिस्ती दादा दिवपी आमचो कॉयर आनी तुमकां सगल्यांक आमचे माजोर्दा यूथ आनी सगल्यांक तुमकां आमी तुमकां पळोवन खुशाल जाल्या. आमची सर्गीची मायेचो आनी आमच्या आवयचो आशिर्वाद तुमकां जरूर आसतलो. कित्याक ही आमची आवय एक भक्तिवंत मनीस आसली. तिचे तोंडार केन्नाच लोबाडी, केन्नाच वायट उतर आमी आयकलें ना. शी हॅड सो मच टू गीव, द गुडनेस ऑफ अ हार्ट. तिचे खातीर देवाक दिन पासून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं आमचे बोनी आनी विनी आनी देलिया आनी सगळीं जीं घरांत तिचो सांबाळ करतालीं, बो करून फाटलीं 2 वर्सां आफ्टर हर फॉल ऑन 1st of June, she went through a lot of sufferings. Helplessness was a big concern. देवान तिका दुबाविणी आपल्या राज्यान घेतली. आनी आमकां वी हॅव अ इंटरसेसर बिफोर गॉड. असले
भावार्थान ही आमचे आवयचे देण्या खातीर देवाक दिन बसून आमी तिका आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तिचे सारकें जावं आनी जेजूक परगटूंक आमकां कृपा मेळ्ळी. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आनी सोरपतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड व्हड उपकार. उपकार. बाकी आमची काळजां काळोखांत पडून आसली, निराशी दुखां भोगली, ओगचीतूच सुखी जाली. काळजाचो